Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. पायपलायनीचें काम चालू आहा आनी 2 दीस आमकां सांगलेलें उदीक नासलें, 15 आनी 16. आतां जाली आयज 18 तारीख. तेंच्यांनी आयज काम कंप्लीट केलां, तरी आयज परतून पायपलायन फुटल्या आनी लोकांची ह्या वॉर्डांनी बोब पडल्या. आमच्या म्हापशान, आख्ख्या कोलवाळे, आख्ख्या बार्देसाक उदीक ना. आमचो खंयचोच एक्स कावन्सिलर या कोणूच आमचो मंत्री अजून उदीक घालिना आनी आमकां केन्ना हे उदीक येतलें आनी केन्ना आमच्या लोकांक उदीक पावतलें तें खबर ना. हें हांगासर करासवाडे जंक्शनाचेर पीडब्ल्यूडीचे व्हडलें पायपलायन घालपाचें काम चालू आसा. गेली 72 वरां जालीं हें काम चालू आसा. कोलवाळ बिनानी कडल्यान जे पायपलायनीचें काम जालां तें हांगासर करासवाडा जंक्शन मेरेन आसा. 72 वरां काम चालू आसा, अजून काम जायना. जेन्ना काम केल्लें तें काल तेंचें तें फेल जालें. परत गेली 4 दीस जाले लोकांक बार्देश तालुक्याक उदक ना. हांगासर पळयत जाल्यार काल हांगासर काल तेंच्यांनी काम कंप्लीट केलें म्हणून केलें. जेन्ना उदक सोडलें तेन्ना परत तेंचें तें कितें फेल जालें. परत तांकां उसोवचें पडलें, परत काम करचें पडलें. हेच्या तोंडा फुडें थंयसर गेले जाल्यार परत थंयसर लिकेज जाला. कोलवाळे थंयसर लिकेज जाला आनी तेंच्यांनी 2 दीस, 15 आनी 16, 2 दिसांचें शटडावन केल्लें आनी 24 वरां भितर काम जातलें म्हणून सांगलें. 24 वरांची 36 वरां जालीं तरी जावंक ना. आयज 72 वरां जालीं तरी अजून तेंचें काम जालें.